बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 10 वळ पवित्र पुस्तकस अशें म्हणटा, ताका सतमानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. Romans chapter 10:11. The one who believes in Jesus will not be put to shame. वैमगचनो सुमयाचेर सतमानून भावार्थ आसा कर आमी सांगता मेळ्ळ्या. ते सुमयाक आमी मेळोंक आराधन करूंक स्तुती करूंक आज आमचें समर्पण थोडो वेळ ताच्या हजरपणांत आमी करसूं. दिंबी गेले आमी त्या सुमयाक आमकां मेळोंक येवच्याक ह्याच पवित्र सक्रामेंतान ताका आमी आराधन करया. गवया गीत A24 page 32. आराधन तुका बापा. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो, मनशाक तुजे सारक्या सोक ताचे अधीन दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मनीसावून संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलोय, खुर्सार मोरून सोडवून करून आमकां जीव दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान आनी सक्तेन सुमयाक आमच्या देवान आराधन करया. तो आमकां मेळोवंक येयला, ताच्या जतपणांत आमी आसा. तो आमकां पळयता, आमचेर दीस घालता, आमकां जाय अशी कृपा आयच्या दिसा तो आमकां दिता, आमकां बरी करता. आमचे विशयन तो चिंता. आमी ताच्या जतपणांत रावून ताचेर दीस घाल, ताच्या मोगान, ताच्या कृपेंत आमी रावया. पवित्र आत्म्या पाराक्लिता कृपे दातारा, कृपेचो पावस आमचेर व्हांव, नितळ आमकां कर. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन, आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा.
आराधन करूया. हालेलुया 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 सुम्या आराधन मान आणि महिमा तुका. तू आमचो देव, देवाचो देव, तू रायाचो राय, वैसाचो वैस. आमचे गतीर ह्या सक्रामेंतांत उंड्या रुपाक घालत करोस जरा साय. आपले देव पोन लिपोन वैसमे आमी भावाडता, तुका वळखता पळयता. तुजेर आमचे दिश्ट आमी घालता, तू आमचेर नदर लायताय. तुका आराधन मान महिमा आता आनी सदां सर्वदा. We worship you, we adore you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आयच्या वांजेलांत जेसू आमकां म्हणटा मत्तेवस एवंजेल अवस्वर 8:17 ओळ. मॅथ्यू चॅप्टर 8:17 अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवाद्यान सांगलें तें. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडाशिडा ताणें ववयली. इसाया प्रवादान कितें म्हणलें? 50 आनी 3 अवस्वर आमी 4थी आनी 5वी ओळ काडल्यार तो प्रवाद. Isaiah 53 verses 4 and 5. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखींचो भार ताणें घेतलो. केस बगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतायलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेले केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गायां वरवीं आमी बरीं जाल्या. वय मोगाळ भावा आनी भयणी, जेजू थंय देवान केल्ल्यो हरी एक बसावण्यो, हरी एक प्रवाद जारी जाला. आमी वाचसांव कोरिंथकरांचें 2रें पत्र आमी काडलें जाल्यार 2 Corinthians chapter 1 पयलो अवस्वर आनी 20 ओळ देवाचें उतर आमकां वाचूंक मेळटा. 2 Corinthians chapter 1 verse 20 20 ओळ. देवान केल्ल्यो सक्कड बसावण्योय जेजू थंय वय जाल्यात. देखून देवाची स्तुती करतना आमी जेजू मरिफात आमी आमेन म्हणटा. केदळा आमी पाती येता भावाडटान. देवा थंय वा जेजू थंय देवाच्यो बसावण्यो जारी जाल्यात आनी पाती येवन आमी देवाक लागीं सरता, स्तुती करता. त्यो बसावण्यो देव आमचे थंय जारी करता जेजू मुखान. तर आज जेजू मुखान देवाक आमी अर्गां दिवया. गावया आमी गीताची स्तुती करून. गीत संको B61 पेज 68. ताळयो पेटून देवाक आमी सगळीं एका मनान काळजान ताची स्तुती करून ताच्या सर्पणांत आमी रावया, ताची कृपा जोडया. ताळयो पेटून. ताळयो पेटून देवा, ताळे आमचे मेळोन, हासून नासून आनी दलोन गायता व्हडवुल्लासान. ताळयो पेटून. ताळयो पेटून देवा, ताळे आमचे मेळोन, हासून नासून आनी दलोन गायता व्हडवुल्लासान. हालेलुया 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 हालेलुया. ताळयो पेटून सगळ्या मनान सगळ्या काळजान आमी ताची पळसा. तो आमचो देव, आमचे गदेर तो चिरडालो, आमच्या अपराधांक लागून ताच्या गायां वरवीं आमी बरीं जाल्या. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले, आमची पिडाशिडा ताणें ववयली. हरी एक बसावणी ताचे थंय जारी जाली. आज आमचे थंय तुजे थंय तेच बसावणी देवाची जारी जाता. बावडटान ताका लागीं सरियां स्तुती करेन. तुजी पळसा आमी इस्रायेला बरी, तुका सडमोगाची. तुजी पळसा आमी
इस्रायेला बरी तुका सडमोगाची अस्कता मी तरी सोम्या तुझे संगी बळवंतानी वरती अस्कता मी तरी सोम्या तुझे संगी बळवंतानी वरती ओढा मोगान तुवे आमकां राखलाय सोम्या विघ्ना अनवारांतली ओढा मोगान तुवे आमकां राखलाय सोम्या विघ्ना अनवारांतली तुझे महिमे गीता आमची काळजां मना सदांच गावून दे ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे उबान ताळे आमचे मेळो हासून नासून आनी दलोन गायता वडवल्लासान हालेलुया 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 निरंतरी ताळी उपडया संतोष पावया आमच्या समयात आम्ही संतोष पावया तुझ्या हजरपणान आम्ही संतोष पावया तुझे समोर तनेन साम काढल्या तर भक्तीन व्हडा मोगान व्हडा आनंदान ताची स्तुती करी आमची मना काळसा आमचे सर्वस्व ताका भेटोवन उबान आमी स्तुती करी भक्तीन तुझे हुचीर हजार जावून आमी तुका आमी मान करता भक्तीन भक्तीन तुझे हुचीर हजार जाऊन आम्ही तुका आमी मान करता विस्मिता ती तुझी नियाळ दिसानी राती स्तुती तुझी गायता विस्मिता ती तुझी नियाळ दिसानी राती विस्म्या स्तुती तुझी गायता मोगन तुझ्या पेटून वैभव तुझो वर्णून काळजामची गावून दी मोगन तुझ्या पेटून वैभव तुझो बरून काळजामची गावून दी आमची गावून दी दैविक तुझो प्रकाश सर्गीन ताव सर्वांचेर सदांच फांकोन दे ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन ताळे आमचे मेळो आणि आसून नासून नासून आनी दलोन गायता वडवल्लासान ताळयो पेटून ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे उबार ताळे आमचे उबार हासून नासून आनी दलोन गायता गायता वडवल्लासान हालेलुया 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 सम्याक हालेलुया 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 सम्याक हालेलुया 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 सम्याक हालेलुया तुका तू वळखतो सर पदवेदार सर मान ओगळा होय सम्या तुका फावो तू आमचे खातीर मनीस जावन आयलोय आमचे रोग आमची पिडाश्रा तुवें वावयले आमच्या अपराधांक लागून तुका सम्या वेदलो तूं शेरडालोय तुजेर पडलेल्या क्यास्ती वरवीं आमी बरीं जाल्या तुज्या गाया वरवीं आमकां बरीं केली गूण केली आमकां थँक्यू लॉर्ड थँक्यू जीसस Thank you, Father and Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. आयच्या वांजलांत मतेवस वांजलावस्वर 8 आमी वाचता 5वी ओळ तावन 17वी ओळ. जेजू सरशी एक शतापदी जेजूक मेळोवंक येता ताच्या साकरा खातीर मागणें विसान शतापतीचो साखर बरो नातलो
देखून शतपती जेजू सरशी येवन शतपती म्हळ्यार आमी जाणाव सेंच्युरियन म्हळ्यार ताच्या हाता खाल 100 शिपाई आसात. देर आर 100 सोल्जर्स. आनी हो शतपती 100 शिपायांचो एक मुखेली अधिकारी तो जेजू सरशी येवन अशें म्हणटा. काले म्हणटा 8वी ओळ मॅथ्यू 8:8 मातेवचो वंजेल अवस्वर 8 आमी काडल्यार 8व्या वळींत तो जेजू सरशी येवन अशें सांगता. सायबा, तूं म्हज्या घरा भितर सरोंक हांव योग्य न्हय. तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साखर बरो जातलो. आमी येवकरिस्तांत हर एक पोडयेंच म्हणटा जेजूक सेवच्या आदीं, समया तुवें म्हजे भितर येवंक हांव फावो न्हय. तुवें एक उतर सांगल्यार हांव बरो जाता. आनी देव आमचो बावट पळयता. ह्या शतपतीचो बावट कित्याक वो अधिकारी जाल्यारय पदवी ताका आसा जाल्यारय पदवी कितें म्हण तो जाना. देखून आपणाची पदवी आपलो अधिकार देगेक दवरून जेजूच्या पदवेक अधिकाराक तो खाल जाता. He submits himself to the authority of Jesus. जेजूक म्हजेर अधिकार आसा. जेजूक म्हज्या साकराचेर अधिकार आसा. देखून जेजून तो अधिकार ताका कितें आसा तो अधिकार त्या अधिकाराक हांवें खाल जाल्यार पुरो जेजून म्हज्या घरा येयचें म्हणना. जेजून एक उतर धाडल्यार पुरो. देखून तो म्हणटा तुवें उतर धाडल्यार पुरो म्हजो साखर वांचतलो बरो जातलो. आनी जेजू ताच्या बावडताची प्रशंसा करता. आनी जेजू म्हणटा इस्रायलां सयत असलो बावडत हांवें पळयल्लो ना. आनी उपरांत त्या शतपतीक जेजू कितें म्हणटा. 13वी ओळ उपरांत जेजू शतपतीक सांगी लागलो, तूं आतां घरा वच आनी तुवें सतमनले प्रकार परमाने तुका जावं. जें कितें तूं सतमनताय तशें जाता. देखून मगाळ बाबा आनी म्हणे आज आमी मागण्याक येतना आराधनाक येतना आज आमी कितें हाडून येता. समरो आमची परिस्थिती समाना. आज आमकां खंत बेजाराय मातसो संगती आसात. ते सगळें देवातान पयस करता. आमचो बावडतच दंडळटा. पण आमी आज कितें आसा तशें आमी येवन तें सगळें जेजूक दिल्यार ताच्या अधिकाराक आमी खाल केल्यार शतपतीन केल्ले बरें. तसो अधिकार कितें म्हणून आमी मानून घेतल्यार तसो अधिकार आज जेजून आमकां दिला. आनी ताच्या नांवान आमी तो अधिकार खाण घेवन मागल्यार आज जेजू तसो अधिकार चलयता. आमचेर एका परिस्थितीचेर चलयता. आमच्या पिडेचेर, आमच्या खंतीचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या एका संगतीचेर तो चलयता. पूण आमी जेजूक सगळें दी जाय. छत्रपतीन केल्ले बरी ताच्या अधिकाराक आमी खाल करी जाय. देखून हेब्रेवांचें पत्र आमकां सांगता 11वा स्वर 6वी ओळ हिब्रूज चॅप्टर 11:6 कितें म्हणटा. बावळता विनय कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना. कित्याक कोण देवाक लागीं सरता देव आसा आनी आपणा लागीं मागतेल्याक तो प्रतिफळ दिता म्हणून पातयेवंक जाय. सतमानी जाय. एकडे बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आमी त्याच सुमया मुखार आसा. ज्या सुमयाक शतपती वचून मेळ्ळो आनी ताणें मागलें ताच्या अधिकाराक तो खाल जालो. आज आमी सगळे सुमयाक दिवया. ताचो अधिकार तो आमचेर चलोवन दी. आमच्या कुटुंबाचेर चलोवन दी. आमच्या पिडेचेर चलोवन दी. आमच्या खंतीचेर चलोवन दी. आमचें कितें आस म्हणलें आसा अस्तित्वार कश्ट आसा परिस्थिती आसा आमच्या परिस्थितीन ताका आपोवया. सगळी परिस्थिती ताका आमी दिवया. ताच्या हातांत आमी घालया. जेजूक सांगया जेजू तुजो अधिकार तूं चलय. तूं एक उतर धाड असो हांव बरो जाता. तूं एक उतर धाड आज म्हज्या घरान शांती आसतली. तूं एक उतर धाड आज म्हजो संबंद बरो जातलो. जेजू तूं एक उतर धाड आज म्हजी खंत तूं काड. आज म्हजी बेजाराय काड. म्हजें दूख काड आनी म्हाका संपूर्ण तरान बरो कर. म्हजें मन, म्हजें काळीज, म्हजी कूड, म्हजो आत्मो सगळ समे हांव समर्पण कर मागता. तुज्या अधिकाराक सगळें हांव खाल करता. घेवया आमी समर्पण संगीत E41 पेज 131. समेया तुज्या पांया तळा बरोवचो दवरून हांव आयला.
सोमिया तुझ्या पायांतळा बरवो सोदो वर्णावायल सर्वय काळी तुझी स्तुती करूं काशेता धनिया मुजा सोडवंदार बेसांव तुझे दितू म्हाका खुर्सार तावून कृपा तुजी वाळय म्हूण मागता तुझे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा तुझे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा बेसांवां सोशिवोर सर्गीतां देवोन येता बेसांवां सोशिवोर सर्गीतां देवोन येता पोवीत तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता पोवीत तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता उपकार नियाळ तुझे अर्गां दिता उपकार नियाळ तुझे अर्गां दिता तुझे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा तुझे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा बेसांवां सोशिवोर सर्गीतां देवोन येता बेसांवां सोशिवोर सर्गीतां देवोन येता पोवीत तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता पोवीत तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता उपकार नियाळ तुझे अर्गां दिता उपकार नियाळ तुझे अर्गां दिता पळय आमी मागया जेजू थंय सकड आसा भलायकी आसा संपत्ती आसा आशिर्वादां आसा कृपे वयर कृपा आसा जेजूक साद म्हणलें की तेंच नारी एक बसावनी देवान केल्ल्यो ताचे थंय चारी चल्या रास आमी मागतना ते म्हजे थंय तुजे थंय जाता म्हूण पातयेवन आमेन आमी म्हणटा तशेंच जावं आज आमचे थंय जाता आमच्या कुटुंबांनी आमच्या हर एका गरजांनी आज कितें आमी ह्या घडये वेडयता सगळें नका भेटोवन ताच्या अधिकाराक खाल करून आमी मागया जेजू आमचीं कुटुंबां आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवसना जायतीं जाणां आज कश्टा संकश्टान वायटाक संपडलेलीं तुज्या मोगात हांव कृपेत हांव पयस गेल्लें निरास आनी कंगाल आनी दिदिस्पोर जावन आज समया सैतानाच्या गुलामपणांत आशिल्लें तो सोर येता सोरूंक चिवेशी मारूंक विबाड करूं तुवें आमकां सांगलां ताचें योजन बरें न्हय पूण तूं आयलाय आमकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओमतशा बाबा आमकां हर एक आमच्या मोगाच्या व्यक्तीन कोणा खातीर आज आमी मागोंक जाय जाणी आमचे कडेन मागणें विचारलां सगळ्यांक आमी भिडयता विसर आयिल्ली हर एक त्या सवानी मागणी हर एक कुटुंबां हर एक राष्ट्र हर एक फुडारी आमचे जेजू तुज्या नांवान तुजो अधिकार पदवी वर्ती जावन आसा तुज्या नांवान वी डिक्लेअर ब्लेसिंग टुडे वी डिक्लेअर हीलिंग इन युअर नेम वी डिक्लेअर पीस इन युअर नेम शांती समाधान स्थापन जावं आमच्या सगळ्या संवसारांत विविध राष्ट्रांनी झुजां सगळीं पयस वचूं कश्टा संकश्टांत आसलीं सगळीं समया तुजो आदार करपाक घेवन कश्टा संकश्टांचेर अडकळींचेर जैत व्हरूं तुज्या जैतांत आमी वांटेली म्हणून वळखून समजोन समया कसल्याच कश्टांक संकश्टांक वळोवंक वा बली जायना अशें समया रात सांबाळ आनी निवार म्हणून आमचो देशी आमचे फुडाऱ्यांक तुका भिडयता आमचे मंदिर हांगासर अशें हर एका यासाकां हर एका भाव भयणीक आनी कुटुंबां हांगासर कोण समया आसात रतीर करतात हांगासर विशेष रतीर चलोवन आसा सुडकेची रतीर जायतो लोक हांगासर आयला समया विविध घरांत हांव कुटुंबांत तांकां समर्पण कर तुजी सुडका सोडवून तांकां मेळो म्हणून समया आमच्या हर एक कामां कितें आमकां लिफ्टाक परमिशन जाय कुमोवंक जाय ह्या मंदिराच्या हर एक गरजांनी आमकां कितें कुमोवंक जाय गरजेचें आर्थीक तशेंच हेर समया आमकां वेळा वेळाक फावो कर कितें सुणें पडोवंक आमकां सोडनाका आमी तुजेर दिश्ट घालता आमी तुजेर पाती येता तुजो अधिकाराक आमी समया खाल जाता तुजो अधिकार आमी मानून घेता समया सगळें तुका भेटोवन आमी मागता समया आशिर्वादीत कर समया आमकां तूं तुज्या कृपेन भर तुज्या मोगान भर आमचो बावट घड कर आमचो दुबाव काड आमची नापाती आनी सगळी काड आनी आमकां बरी कर समया आशिर्वादीत कर
पातकातावून सुडका दिवशाक देवा थंयसर वांके करच्या कलवारी दोंगरार सोमिया कुर्सार तूम काडलोय मनशा कुळा पासो सोमिया खावने तावून खुर्सा पर्यान खलतो सावून पातकी मनशाचे मरण मेलोय तुजो मोग सोमिया सदां काळावनी आळता तुजो मोग सोमिया सदां काळावनी आळता सॅक्रिफायस तो तुजो काळजान जगोवन दवरता सॅक्रिफायस तो तुजो काळजान जगोवन दवरता ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावुरता ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावुरता दिंबयेर पडून तुका नमस्कार करता दिंबयेर पडून तुका नमस्कार करता तुजो मोग सोमिया सदां काळावनी आळता तुजो मोग सोमिया सदां काळावनी आळता सॅक्रिफायस तो तुजो काळजान जगोवन दवरता सॅक्रिफायस तो तुजो काळजान जगोवन दवरता ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावुरता ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावुरता दिंबयेर पडून तुका नमस्कार करता दिंबयेर पडून तुका नमस्कार करता दिंबयेर पडून तुका नमस्कार करता दिंबयेर पडून तुका नमस्कार दोनी हात बांद सुम्या कालकन सगळे आमी मागया हालेलुया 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 एका मोरान काळजान सगळे आमची देसांवां मागणी आज उबार सुम्या आमचेर बेसांव घाल तुज्या नांवान आमकां आशिर्वादीत कर हर एक कुटुंबां आमची मोगाच्या आमचे घर सोय मंदीर हर एक रेतिऱ्यो आनी कामां जे कितें आमी भेटयता सगळो संवसार आमचे फुडारी आमची पवित्र सभा सर गवळी मुखेली आमची दियेचीस आमच्या गवळ्या हर एक यासकान धार्मीक लायक भाव भयणीक सुमेस तुजे मेसांव करतल्या आशिर्वादीत कर सुम्या सर बांदपास बंदडेंतले निवार सर पिडाश्रा तुज्या नांवान बंदिसा हर एक तत्वार कसाचे सैत व्हरूंक खुरपाला बैस आनी सुम्या तुजो अधिकार आमचेर चलय सुम्या तुजी पदवी चलय सुम्या आनी आमकां तुज्या मोगान तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर एकपडान दवर bless us heal us deliver us and sanctify us in your name Jesus we pray जेसू तुज्या नांवान आमी मागतां आमेन हांगासरायिल्ली हर एक त्या सवाय आमी आगडये भेटोवन दिता विविध गरजां खातीर आमी दळूस मागले हांगाची ते सवा आमी आतां समर्पण करया जल्मा दिवसाची रन करची रोशनी मंतेरो स्टॅनी लुईस कल्याणपूर नितीन रोजा डिसोजा पियूस नगर Jaden Chris D'Souza 3rd year birthday Stella Fernandez birthday Bombay Tham हांकां आमी जल्माची शुभ आशय पडयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादां आमी तांचेर मागता वर्गांची तेसवा मरियमायाच्या मना मदर ऑफ परपेच्युअल साकर जोसेफ डिसोजा आनी कुटुंब तिरुपूर सर बेसवा मरियमायाच्या मजतीन मेळिल्ल्या खातीर ग्रेसी क्लिफर्ड डिसोजा ज्योती डी अल्मेडा उद्यावर लिल्ली मस्करेनस पेजार हांचे सगळे आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक अर्गां दिवया प्रत्येक तेसवा बऱ्या भलायके खातीर डेनियले लिओना मंतेरो मंशूर ट्रॅव्हलिंग टू इंडिया पयन शबीत आनी जावच्याक 8 जणां कुटुंबाची संगता येतात कसली अडकळ तांकां जायना जावच्याक अश्विनी लोब बायरेन प्रॉपर डॉक्युमेंटेशन्स ऑफ जीवन कॅनडान ताका PR एप्लिकेशन घाला ताचे बेगीनच काम जावच्याक सुटेबल जॉब फॉर राथीन लिव्हिंग इन USA ताच्या गरजां खातीर हांगासर आयिल्ली एक तेसवा आमी सुम्यांक भेटोवन दिता आसतना त्या वतीन जाल्ल्यान सोडास आमी करता फ्रांसीस ऑसवर्ल्ड डिसोजा 81st बर्थ रिमेम्बरन्स उज्जोडी जीवन पेरेरा पुलगतले आत्म्या खातीर प्रिसिल्ला पीटर त्या वतीन एंटोनेट जोसेफ कटेंचियन कुवैट बेरचोही जोसेफ कटेंचियन कुवैट लुईस डी क्रूज मुकामार जेरोम मेनेजेस मागदलेना पिंटो बेलतंगडी मैन्या सौडास गॉडफ्री ई पिंटो
फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी लुईस डिक्रूज मुकामार कुटुंबान सरल्या संध्या खातीर हेझल डिसोजा सिद्धकट्टे पुलगतल्या आत्म्या खातीर बॅप्टिस्ट क्लासो बॉम्बे बेबी जेम्स वामंजूर देवदीन फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ अपोलिन डिसोजा देवदीन जोकिम रेबेल्लो पुत्तूर तशेंच जॉन मंतेरो ह्या संवत्सराक आमची मागणी भेटोवन सोम्याचें बेसांव आमी सोन घेवया. म्हजें नांव सेलेस्टिना. हांव बॉम्बे कुर्ला तावन आयिल्लें हांव सदांय हांव मुल्की ह्या डिवायन सेंटराचें आराधन करना आसा सदांय एवरी डे आनी मीसय भेटोन आसा सदांय कळनासतना. 5 वर्सां पयलें म्हाका कॅटरायटाचें ऑपरेशन करीचें म्हणून डॉक्टरान सांगिल्लें, पूण हांव भियेली आनी हांव करूं ना. पूण हें आराधन चलतना हांवें सक्रामेंता कडेन अशें हात दवरून म्हज्या दोळ्यांक लायले आनी अशें दोळ्यांक आजून 5 वर्सां म्हाका ऑपरेशन करीचें पडोवन म्हजो भावार्थ आनीक वाडलो आनी म्हाका हांगा रिट्रीटेक येवचें म्हणून मस्त मौन आशिल्लें. पूण कशें येवचें, कशें गांवाक येवचें. ह्या वर्सा म्हज्या भावान आनी ताच्या भुरग्यांनी गांवाक 8 दिसांची गांवाक येवची सकणाची टिकेट बूक केली 3 म्हयन्या पयले. आनी मागीर आमी 21 इस्तारा दिसाक बसल्या आनी मांडे येवन पावल्या सकाळी. पूण त्या 3 म्हयन्या मदें म्हाका मस्तू पांय दुखानी सुरू जाले. हांवें गांवाक येवच्या वसनांतल्या बसेन मस्तू हांगा रिट्रीटेक येवंक म्हाका मस्तू अडकळे आयलो मस्तू. हांवें जेजूक सांगलें, तुका खुशी आसल्यार म्हाका रिट्रीटेक आपोवन व्हर, म्हाका वसा देस, कित्याक म्हाका रिट्रीटेक वसा देस मुलकी. आनी कशें तरी आमी आयल्या आनी मांडे हांगा आयल्या. ते ट्रेनार देवल्या उपरांत म्हाका मस्तू अडकळी आयली. येचें नाका म्हण जालें तरी पूण आयली. येवन हांगा रिट्रीट केली. हांगाची शिकवण म्हाका मस्तू मतीक म्हज्या उजवाड दिवंक लागली. म्हाका कळोनातल्यो वस्तू हांगा कळ्ळ्यो आनी मस्तू शिकवण मेळ्ळी म्हाका. तशेंच म्हाका जेजू मेळ्ळो. जेजू म्हाका मेळ्ळो हांगा. हांव ताका जेजूक हांव म्हज्या घरच्या सगळ्यांक व्हरून वता, तांकां दिता आनी तांकांय सगळ्यांक हांगा धाडटा. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ A31 A31. सर्वेस्परा आमच्या रसनारा तुझे समोर आम्ही आयल्या जीवदातारा आमच्या पोसणारा तुझो आधार आम्ही मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्त दय मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणो, आज सुनवाराचो दीस बरी मायेक आमी विशेष मान करता. आज भगवंत ओंकार मरयेचे मेस हांव काडटा. तिचो भावार्थ आमी पळयल्यार, तिची जिणी आमी नियाळल्यार आमकां कळटा सुम्या थंय ती सदांच एकवटोन जियेली भावार्थान आनी कृपेन. तो संदेश आयच्या वाचपांत लितुर्जींत आमकां मेळटा. आमी सुम्याक कशें लागीं सरचें, सुम्या थंय एकवटोन वा आमी भावार्थ
आमी कसो उसारसो व्यक्त करचो एक घडी बोर आमचे दोळे आमी दांपया. आज सुमयाक मेळोवंक आमी आयल्या बरे माय मुखांतर आमच्या बावडताक जिविताक जाय अशी करपा जाय अशी देणी आमी मागया. सबार पोटी आमी आमच्या बावडतांत धंडळल्या सुकल्या आमी अस्कत म्हूण वळखून आमची पातकां आमी सुमयाक समर्पण करून ताची काकुळट ताचें बक्षणें आमी मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदोदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणे हांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसोत बगेन सदां संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सुमयांची सुभगिवंत मरियेसो हांव क्वार कुसवो दयाळपणी तुवें तुजें बिडार जावन शाक विंसून काडलोय. ह्या सुमायेच्या गोपान देवसराच्या सगळ्या ताळण्या विरोध आमकां सदां राखण आनी आसरो मेळो. हो उपकार आमी तुजे लागीं आज मागता. जेसू जो बापात सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येत्यान रसवड चलयताय सासणाच्या सासना. विळापांच्या पुस्तकांतलें वाचप. जाकोबाच्या सगळ्या निवासांचो सर्वेस्परान दयानासता नाश केला. जुदाचे दुवेची सगळीं कोटी आपल्या क्रोधान ताणें कोसलावन गेल्यान. राज्य आनी ताच्या फुडाऱ्यांक ताणें धरणीर शेवटिल्यान बसटायल्यान. सियोनाच्या दुवेचे मलगडे धरणीर ओगेस बसल्यात. तांणी आपल्या माथ्यार धूळ घाल्या आनी गुणये उस्तूर ते नेसल्यात. जेरुजलेमाच्यो तरणाट्यो चलयो आपल्यो तकल्यो धरणीर लायतात. रडोन रडोन म्हजे दोळे हुलपातात, म्हजी अंतरमळांक कलकलता. म्हज्या परजेचो नाश जालो तें पळोवन भुरगीं आनी दुदाचीं बाळकां शहराच्या रस्त्यांनी झिंड मारून पडटात तें पळोवन म्हजें पींत साळवून धरणीर पडटा. गायिल्ल्या मनशा भाशेन शहराच्या रस्त्यांनी झिंड मारून तीं पडटाना आपल्या आवयांक तीं म्हणटात, जेवंक खावंक खंय आसा, आनी आपल्या आवयच्या उस्क्यार प्राण सोडटात. जेरुजलेमाच्या दुवे, कोणा कडेन हांव तुका सर करूं? तूं कोणा सारकी म्हूण सांगूं? सियोनाच्या आंकवार दुवे, तुका बुजोवच्या खातीर कोणा कडेन हांव तुजें तुलन करूं? दर्या परी विशाल तुजो नास, कोण तुका बरी करीत? तुज्या प्रवादांनी तुजे पासोत फडकिरी आनी पसवणीची दर्शनां देखलीं. तुजी दुर्दशा बदलूंचे खातीर तुजो गुन्यांव ताणें उजवाडा हाडलो ना. दर्शनां पळोवन ताणें तुका सांगिल्लीं उतरां फडकिरी आनी बुलावणेची. सियोनाच्या दुवे, सर्वेस्पराक बोब मार, आस्कार सुस्कार सोड. दीस आनी रात तुजीं दुकां एका वळा सारकीं वळूं. कांयच विराम घेनाका, तुज्या दोळ्यांक विशेव दिनाका. उठ, रातच्या वेळार हरी एक पाऱ्याच्या आरंभाक वेळाप कर. सर्वेस्परा मुखार तुजें काळीज उदका भशेन भायर वत. तुज्या भुरग्यां बाळां पासत तुजे हात वयर उबार, कित्याक हर एक रस्त्याच्या कोनशार तीं बुकेन मोत चुकोवन पडटात. देवाचे उतार हे. देवाचे वडोपकार. श्लोक. तुज्या दुबळ्या धाकट्यांक हिंडांक सदांकाल विसरा नाका. तुझ्या दुबळ्या धाकट्या हिंडांक सदांकाल विसरा नाका. देवा, कित्या पासो तुवें आमकां परिपूर्ण सांडलाय?
तुझ्याच हिंडाच्या शेळयांचे तूं असोय कित्याक रागान जळताय? पुर्विल्ल्या काळार तुवेंच विंसून काण आपणायिल्ली ही परजा, तुजें दायज करच्याक सोडयिल्ली ही कुळी, हांचो तूं आतां उगडास कर. सियोनान तुवें बिडार केल्लें हेंय विसरा नाका. श्लोक. तुझ्या दुबळ्या धाकट्या हिंडाक सदां काळ विसरूं नाका. जायतो काळ तावन पणगील पडुल्ल्या ह्या जाग्यार भोंवून ये. दुस्मनांनी तुज्या सगळ्या पवित्र मंदिराची केल्ली देसवाट पळय. तुज्या दर्शनाच्या घरान दुस्मान गरज घालतात. आमच्या आराधनाच्या जाग्यार तांच्या जैताची बोंदेरां तांणी उबारल्यान. श्लोक. तुझ्या दुबळ्या धाकट्या हिंडाक सदां काळ विसरूं नाका. पळय, कुराड, पारय, तुतयो घेवन तुज्या देवाळाचो आनंद अलंकार चडयतात त्यो वस्तू ते फूड करतात. देवा, तुज्या पवित्र मंदिराक तांणी उजो लायला. तुज्या निवासाचो जागो बश्ट करन तांणी धरणी समा केला. श्लोक. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडाक सदां काल विसरा नाका. तुज्या सोल्ल्याचो उगडास कर, कित्याक गांवांतल्या हर एक बुयारान जुलूम राज्य करता. दुबळ्या धाकट्यांक निराशी जावंक सोडी नाका. गरीब आनी गरजेवंत तुज्या नांवाची कीर्त गाजोवन दी. श्लोक. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडांक सदां काल विसरा नाका. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. क्रिस्तान आमचे रोग आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें ववयली. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे असो. मातेवा परमने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुम्या. उपरांत जेजू कफरनावान भितर सरतस एक शतापती जेजू सरशी आयलो आनी विनाती कर म्हणालो, सायबा, म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडोवन तो कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करतां. शतापतीन जाप दिवन म्हळें, सायबा, तूं म्हज्या घरा भितर सरोंक हांव योग्य न्हय. तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो, म्हजो साकर बरो जातलो. हांव जाल्यारय दुसऱ्याच्या हाताखाल आसां आनी म्हजे खाली सैनीक आसात. एकल्याक हांव वस म्हणटा तो वेता आनी आनी एकल्याक ये म्हणटा तो येता आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटा तो करता. इतलें आयकून जेजू अजाप जालो आनी ताचो पटलाव करनेतेल्यांक तो म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगतां, येदो व्हड भावार्थ इस्रायेलां सयत कोणायतय म्हाका मेळ्ळलो ना. हांव तुमकां आनी एक सांगतां, उदेंत आनी अस्तंतेत हांव जायते जण येतले आनी अब्राहमा, इजाका आनी जाकोबा सांगता सर्गींच्या राज्यांत जेवणाक बसतले. पूण जल्मान राज्याचे हक्कदार जायजय जाल्ल्यांक भायर काळोखान घालून लोटून घालतले. थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोनी. उपरांत जेजू शतापतीक सांगी लागलो, तूं आतां घरा वच आनी तुवें सतमनले परमने तुका जावं. आनी तेच घडये ताचो साकर बरो जालो. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भवनो आनी भयणो, आयच्या वचपांत दोनी वचपांनी पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें विळापनच्या ग्रंथांतलें एक भोव बरें उतर, सर्वेस्पराक व्हडल्यान बोब मार ये सियोना. व्हडल्यान बोब मारचें म्हळ्यार आमी ताळो पिंदीचे म्हणून ना, पूण बावडटात. सगळ्या मोनान काळजान सर्वेस्पराक उलो मारचें हर एक पोवटी गरजेचें आनी तें आमी आयचे वांजेलांत एक निदर्शन एग्जाम्पल. शतापती थंय आमी पळयलें. शतापती हेब्रेवकार न्ही, जुदेव न्हय, परक्या जातीचो. थोडपडी आमी पळयता आमच्या मागण्यांत रतिरेन जायतीं जाणां हांवें मेळ्ळां. अन्य जातीचीं येतात, मागतात, तांकां दिता देव. कित्याक एक तांचो बावडत, ती बावडटान येतात.
जेजू खंडीत बरें करता आपणाक आपडटा म्हणून आनी तांणी कशें मागलां तशें आशा पतीन कशें मागलें तशें म्हज्या घरा येवंक हांव योग्य न्हय सुम्या उतर धडल्यार पुरो जेजून तशेंच म्हळें वस तुजो साकोर वा तुवें सत मानले प्रमाणे तुका जावं आनी कित्याक देव अशें करता एकच उद्देश सगळ्यांक लागीं ओडूंक टू गेट एवरी वन इन टू द फोल्ड सगळ्यांनी बचाव जायचे कोणें नास जावन नजो ताची वळख सगळ्यांक मेळाचे आज आमकां थोडे बडी वळख आशिल्ल्यांक जेजू ससार जाला म्हणटात इंग्लिशांत फेमिलियरिटी ब्रिड्स कंटेम्प्ट आमी वेता मिसाक येता मागणें करता थोडे बडी संवयेचें जाला एक रुटीन आहलें बरें संवय मोगाळ बाबान म्हणी संवय पाड संवय करची न्हय पूण सळावळ करच दॅट्स अ रिलेशनशीप विथ गॉड देखून ह्या देवा तें सळावळ आसा कारण आमी मागया संवय पयस करया बरी माय एक आदर्श आमकां कशें बावडटान सळावळेन देवाची स्तुती कर निरंतरी एकवटान खुरपेन जियेली इगडी बोर आमचे दोळे धांपया आज आमी पळोवया आमी कशें जेजूक लागीं सरता म्हाका संवय जाल्या गे हांव संवयेन सगळें करता गे असुमेची कृपा अशें तें निरंतर एक बावड सळावळ आसचे खातीर मरियम आमकां मागया आमेन गीत नंबर C3 बापा दिता आमकां हे मन परता कतुस्को आमचो समर्पिता दीस पडतो वा आज भेटयता ओंडो जावं कूड जेजूची वायना कास रक्ताची ताचे तर बदल जिनी आमची करच्याक सेवा सर लोकाची आमी भुरगीं आयल्या आमकां समर्पिता दयेन घे बापा काणीक आमची दराळ तूं झर कुरपेची म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयस सभेच्या दवा सर्वेस पवर म्हणून घे सर्गींच्या बापा तुज्या पुताच्या वैकाईच्या दिसा खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या ह्या पसत इंदेनी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतलें परतून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो मन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर तें आमी तुका दिनवासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो ते हांव कोरी मरयेक आज आमी नमान करतना एका दोळ्यान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता आपल्या अंकुवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फंकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणतात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povi darbara so serves porto
सर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय बापा क्रूस पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्मे आदळून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सत्संगवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेच बरी जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकाचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुड परगटुया जेजू मेरो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल समर्पिता तुजे मकार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सवतल्या आमा सुमेस सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमचे भगेवन बापा पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवानपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस सांग तुजें पळसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेसांची दाय कर मागता हांव कुवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान सुसे तिचो पती भगवान दम दुता आनी सूर काळी तुका मनवल्यान विशेष कर सार नोड जोसेफ रेनार्ड मेड्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे सुरीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास येसू थंय पवित्र आत्मेच्या एक पोनांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन मरिये माये बरी सदांच सुमयाच्या एकवटान खुरपेंत आमी आसूं पावडटांत आमी तिरसांव गडसांव जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता अशें आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेन बुडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली आमकां निवार दयकुनिया जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तरतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससना सुमया जेजू क्रिस्ता तुमचे दम दितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक
सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय असो. चे सगळ्यांसो एकमेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. Pabino पळया समी जेजू ख्रिस्त देवाची शिळी आमचे रोग तने आपणाचेर घेतले पिडा शिडावा वयली. संवसाराचे आमचे पाप करता ती शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयांत म्हाका फावना तुझ्या उतरणेच म्हाका भलायकी मेळटली. Tu somia borboso, tu somia badrasro, रक्षक तू धैर्य दिवसो, जिन येसूचा जय दिवसो. एक सुरतर पयनारा वाचल्यारी कांठे खुंटे कितले मेळ्ळ्यारी. दीस काडसोना के दीस तुजे वयली वाट बापा थंय व्हरून पावची. तूं सोम्या बरबोसो, तूं सोम्या भद्रासरो, रक्षक तूं धैर्य दिवसो, जिन येसूचा जय दिवसो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा भगवंत ओंकार मरिये उडास करून सर्गींचे जिवीत दिलेल्या जीवनात आम्ही वांटो घेतला. त्या संकार मायेच्या आणि सगळ्या तुझ्या भक्तांच्या संगता सासनाच्या जीवनान वांटो घेवंक आमकां पावय म्हण आमी कलतेपणी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. मगचनो सोनवर सो दीस एका दिसाची रेतीर 9-3 हांगासर आसा. ह्या दिसांनी रजा आसा. भुरग्यांक आनी हेरांक कुपां घेवन हांगासर येया. आनी हांगासर सुडकेची रेतीरी चलता. जायतो लोक हांगासर आयला. त्या रेतीरे खातीर मागा तुमी येया. सांगाता मेळोन आमी रेतीर करया. देवाची कृपा सोडया. भगवंत ओंकार मरिये बरी आमचे जिवीत कृपेचें बेसांवांचें आमी करया. वचून येयात. जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाण गीत नंबर G3. आमच्या देविगाना बुकांत गीत नंबर G3. जिनियेच्या पयनारा वाजता एक सुरो समकना. मोरये मायेक उलो मारता कसलीच भिरांत म्हाका ना. ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे. पावय शाबीत आमकां जेजू लागी. ये मोरये ये तूं ये. ये मोरये ये तूं. ये मोरये ये तूं. ये मोरये ये तूं ये. मोगाळ पुता सोवे
अंकवर मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगीवन कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.